म्हापसा पोलिसांनी बरी कामगिरी केली देखून तांचे उपकारी, पण परत खंयचो अहमद बळी वचूंक फावना। गणेशपुरीतल्या हल्ल्यात जीव वगडायिल्ल्या अहमद देवडीच्या घरच्यांनी मागला। पोलिसांनी या प्रकरणात सावंतवाडीच्या आनीक एका आरोप्याक धरला। त्या उपरांतच घरच्यांनी अहमदाची कूड स्वीकारली। त्यांनी संबंधितांचे उपकार मानल्यात। एक वाटेनसून आमकां मनान खूप दुखूय आसा, कित्याक आमचो इतलो व्हडलो लॉस जाल्लो, भाव ना जालो आमचो, खूप हेय आहा। बट एक हितूनसून खंय ना खंय ते हेय आसा की हां हांव मेळ्ळो फायनली। आतां हांव मेळ्ळा खरें, मात ताका जाता तितलें स्ट्रिक्ट एक्शन तेजेर घेवंक जाय। परत आनी खंयचो अहमद वचोंक जायना आनी तेतून कोण आनी इन्वॉल्व आसा जाल्यार तेंचेय मेळोंक जाय। तांकां बी तरी आमच्या गोंयच्या पुलिसांनी ताका विचारून परत आनी तांकां कोण आसा जाल्यार तांकांय करचें अशी आमची मागणी आसा की आनी कोण इन्वॉल्व आहा हेतून जाल्यार तांकांय जाता तितले बेगीन धरूंक जाय आनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवंक जाय। वेल डन गोवा पुलीस, वेरी थँक्यू सो मच। तेंचे कडेन इतके व्हडले उपकार आसा पुलिसां कडेन आमी मागता देवा कडेन, कितें जाणा तेंच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें, तेंच्यांनी आपले आश्वासनचे ते आमचे हे करून दाखयले, न्याय आमकां करून तेणी दाखयले। कारण काल म्हाज्या चेड्याचो अंतिम संस्कार जाला आनी आयज तेंच्यांनी ताका धरून हाडलो म्हणून आमकां खूब खोशी जाली। म्हापशेचो PI आमच्या घरा कडेन येवन आमकां सांगलेलें तुमी बॉडी व्हरा, तुमी चड दीस धरूंक पावना आनी आमी कितें आसा तें ताका धरून कशेंय करून धरून हाडटले ताका। आनी मागीर जेसवा सरूय येयल्लो आमच्या घरा कडेन येवन तेणी जेसवा सर सुद्दां आमकां सांगलें की तुमी टेंशन घेयनाका, आमी तांकां कशें हाडटले आरकेक कितें, आनी तुमी बॉडी तुमचे मसोंडीन व्हरा ते सांगून आमकां विश्वास दिल्ले तेंच्यांनी। मागीर काल तांकां आयज धरून हाडले, तांकां सावंतवाडी महाराष्ट्रान आसले खंय ते आरके, ताका धरून हाडले। आनी आमच्या म्हापसा पुलिसांक खूब धन्यवाद करता हांव आनी जेसवा सराकूय धन्यवाद करता आनी आमचे NGO सुधीर कांदोकर तेंच्यांनी आमकां हेल्प केला, तांकांय धन्यवाद करता। 30 मे दिसा म्हापसा गणेशपुरी 2 जाणांचेर क्रूर हल्लो जाल्लो। हल्ल्या उपरांत तिगांक धरिल्ले। उपरांत फरार आशिल्लो शरण बासू गायकवाड, नागराज पुजारी, विरेश पुजारी हांकांय धरले। जो मेरेन सगळ्यांक धरिनात तो मेरेन कूड स्वीकारची नात अशें घरच्यांनी सांगिल्ले। पूण काल आरोप्यांक धरून हाडल्या उपरांत घरच्यांनी कूड ताब्यात घेतली। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।